पेट्रोल घालून येले काय लोक हे पेड न्हू सगळे पैसे दिवन हाडले लोक न्हू एक क्रांतिकारी नीज गोंयकार आणि गोंयच्या मोगा पासून झगडटा होच एक वोट आमी असोच दवरया होच एक वोट आमी वाडोवया आणि येता त्या इलेक्शनाक आमी जिखोवन आमचो सरकार घडून हाडया पंचायतीची आमी तयारी चालू केल्या ती आमी नेटान करची हांव मागता आमच्या विरेश बाबाक फुलां भेटोवन तेका येवकार दिवचो आता हांव मागता विरेशा कडल्यान तेणे आपली 2 उतरां उलोवची. Thank you, Rally. खरेंच आज जेन्ना हॅलो आज जेन्ना ही रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या नवे मतदारसंघाची जी रॅली जाल्या ही रॅली म्हणजे एके वाटेन आमी नदर मारली जाल्यार तुमी जाणात जे पयर इलेक्शन जे जाला 2022चे ह्या इलेक्शनाक रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर मॅक्झिमम लोक आसलो पूण कितें जालां आनी कशें जी मतां जी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पडोंक जाय आसली तेणी पलटी मारली हें स्पेशल हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. आमकां आमचें गोंय सांबाळपाचें आसा आमकां ह्या दुडवाच्या फाटल्यान वचपाचें ना. जो दुडू आमच्या कश्टांनी आमकां मेळपाक जायो वो हारामाचो दुडू आमी घेवन आमी आमच्या जिवितांत फुडें पावपाचें ना. देखून भावांनो आनी भयणांनो आनी खरीतपणी नवे मतदारसंघांतल्या आमच्या रेव्होल्युशनरीज जे वावुरले तांकां आमच्या कडल्यान इतलीच विनंती की आमचो जो रेव्होल्युशनरी कुटुंब आसा वो कुटुंब आमी मजबूत दवरया. आमचो एकवट आमी असोच दवरया जेणे करून आमी कित्याकूय फुडो करूंक पावतले. आतां तुम्ही पळयलां की गव्हर्मेंट 2017चो गव्हर्मेंट इलेक्शन जाता म्हळ्यार रोखडोच गव्हर्मेंट फॉर्म जालो. आज 8 दीस जाले काय ना 8 दीस 14 तारीख आनी आयज तारीख कितली पयलीं म्हणजे काजांतल्यान देव बरें करूं. नुवेची जी टीम आसा, नुवे मतदारसंघाची जी टीम आसा तेंच्यांनी म्हाका आयज हांगा इनवायट केलो. जे थँक गिवींग रॅली
ऑर्गनायज केली खूप बरी जाली आणि प्रत्येक गोंयच्या मतदाराक प्रत्येक गोंयच्या क्रांतिकार्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक असो पक्ष जाल्लो आसा असो जी पार्टी जाल्ली आसा ती गोंयची थर्ड हायेस्ट वोट काडलेली जी पार्टी आसा आणि खूप प्राऊड फिलिंग जाता कित्याक फर्स्ट टायम आमी जेन्ना इलेक्शनाक गेले एक 38 कॉन्स्टिट्युन्सीज ऑल ओव्हर गोवा आमी आमचे घातल्यो आणि फर्स्ट टायमानूच आमी ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर काडलेलो आसा आणि गोंयान जे काम इतली वर्सां कोणानूच करूंक ना म्हटल्यार सगळ्यांक दिसतालें की आमी 500 पासून मतां काडूंक शकता 200 पासून मतां काडूंक शकना मात आमी एक डिफरंट लेवलाचे पॉलिटिक्स केले डिफरंट लेवलाचेर गेले डिफरंट लेवलाचेर एक रेव्होल्युशन गेले आणि त्या रेव्होल्युशनान जे क्लीन पॉलिटिक्स म्हणटा जे कांय पयशे दिनासतना मनी पावर यूज करिनासतना मसल पावर यूज करिनासतना जे पॉलिटिक्स कोण चिंतूंकूच शकनासले की ह्या पॉलिटिक्सान कोण एक कॅन्डिडेट निवडून हाडूंक शकता एक फुडले MLA निवडून हाडूंक शकता एक कोणूच चिंतनासले हे सदांच म्हणटाले की पयशा शिवाय काय जायना हे डिफरन्स आमी करून दाखयले रेव्होल्युशनरी हेका लागून तुमकां सगळ्यांक एक ताळयो मारच्यो नुवें मतदारसंघान अरविंद कॉस्टा बसलेलो आणि तेणेन जे काम केला जावं आमचे जे क्रांतिकारी आसा रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्यांनी जे काम केला तेका लागून जे सेकंड दुसऱ्या नंबराचेर आमी येयले विथआउट 1 रुपया दिनासतना कोणाकूच पयशे दिनासतना आयज हे कामगिरीक लागून खरें म्हटल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स नोन आसा आख्ख्या गोंयभरान आमचे जी कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा ते 38 कॉन्स्टिट्युन्सीचे 31 कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी मोर दॅन 1000 वोट काडले 17 कॉन्स्टिट्युन्सीन मोर दॅन 2000 वोट काडले आमी आणि कितल्योशो 7 काय 8 कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें आमी मोर दॅन 3000 वोट शेअर काडलो सो हे काम गोंयभरान रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्लें आसा आनी आतां आमचो जो फुडलो टायम येयल्लो आसा तो ऑर्गनायझेशन बिल्ड करपाक लागून आमकां टायम मेळोंक ना आमकां फक्त 3 म्हयने मेळ्ळे जेन्ना आमची पार्टी नोव्हेंबरान रजिस्टर जाली ऑलमोस्ट फक्त 3 म्हयने मेळ्ळे आणि जेन्ना आमचो सिम्बॉल रजिस्टर जालो 1.5 मंथ आमकां सिम्बॉल रजिस्टर जावन मेळ्ळो सो आमकां तो प्रचार करूंक मेळोंक ना त्या लेवलाचेर ती कॅम्पेन रन करपाक जाय आसली ती त्या लेवलाचेर करपाक मेळोंक ना बट स्टील जे काम आमी गेले ते 5 वर्सांनी केल्ले त्या कामाचेर आयज खरें म्हटल्यार गोंयकारांनी आमचेर विश्वास दवरलो आनी Let's make a less revolution.
एट द सेम टायम तुमकां सगळे कॉर्डिनेटरांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी ऑर्गनायज केल्ले आमकां इतलो आदार केलो तुमी इलेक्शनाक वी वे वन ऑफ द बेस्ट ऑर्गनायज्ड कॉन्स्टिट्युएन्सी तेच भाशेन जे आमचे वोटींग आमचे सायडीन हांव सांगना पूण सारक्यो मिस्टेक्यो जाल्यो ताका लागून आमी आयज ते जाग्यार हांव पावना पूण आमी डेफिनेटली ट्राय करतले आनी मुखार वचपाक आमकां तुमचोय आदार जायो जे भाशेन तुमचो हेल्प आनी तुमचो सपोर्ट आमकां मेळलो समजता तोच आमकां हेच्या मुखारी आमकां मेळटलो म्हण ओके रेवल्युशन डजंट स्टॉप ओवर हियर असेंब्ली इलेक्शन जालें म्हणून रेवल्युशनरी इलेक्शन जालें म्हणून जायन काबार जायना आतां आमचें पंचायत इलेक्शन जातलें सो वी हॅव टू फायट फॉर द पंचायत इलेक्शन लेट्स पुट अ पॅनल्स डावन ओवर देर लेट इट गेट इट ऑर्गनायज वी वॉन्ट टू गो 100% वी हॅव टू शो ऑल द पीपल वॉट इज रेवल्युशनरी आयज आमकां एक व्हडलें भाग भोगता कित्याक आमचो विरेश बोरकर एक MLA जाला आनी आयज आमचे सगळे पडे जे कितें क्वेश्चनां आसात ती विचार आसात ते तो आमच्या मुखार मांडटलो सो वी गीव थँक्स टू विरेश एट द सेम टायम वी ऑल्सो लायक टू थँक मनोज मुखार चला तेका लागून आयज जे आमी पावल्यात ते मनोजाचे वरवीं मनोजान आमकां हात दिला आनी आमकां दाखयल्यात खंयचो मुखार कितें करून वचपाचें तें सो तेका लागून मनोजाकूय बी देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन सगल्यांक जे आमकां आदार केला तांकांय बी तुमकां एकल्यान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू 5 वर्सांनी केल्ले त्या कामाचेर आयज खरें म्हटल्यार गोंयकारांनी आमचेर विश्वास दवरलो आनी ही जी मतां आसा ती आयज दिल्ली आसा खुबशे पॉलिटिकल पार्टीज अजून पर्यंत शॉक जाल्ले आसा तांकां कांय खबर ना की रेवल्युशनरी गोवन्साक इतली मतां खंयच्यान पडली कितें जालें खंय कितें जालें मात तांकांय सांगूंक सोदता की रेवल्युशनरी गोवन्सान काम केल्लें आसा ग्रास रूट लेवलाचेर काम केल्लें आसा दीस रात एकठांय केल्लो आसा भुरग्यांनी वावर दिल्लो आसा आनी त्या वावराक लागून खरें म्हटल्यार ही मतां मेळिल्ली आसा आनी हेच्या फुडें जें काम आमी करतले जेन्ना आमी फुडाराक बसून काम करतले गोंयभरान एक आमदार आसलो म्हणून कांय टेन्शन ना गोंयभरान जें काम आमचें चालू आसा तें चालूच उरतलें आनी फुडलें जें सरकार आसा तो डेफिनेटली रेवल्युशनरी गोवन्साचोच जातलो कित्याक रेवल्युशनरी गोवन्स पयशांचेर येवंक ना जावं मॅसल पावराचेर येवंक ना रेवल्युशनरी गोवन्स गोंयच्या मोगाक लागून येयल्ली आसा गोंयच्या मोगाक लागून काम करता आमी जेन्ना NGO वचून आसली तेन्ना NGO म्हणून काम करिनासले आमी एक गोंयच्या मोगा म्हणून काम करताले आनी हेच्या फुडेंनूय तेंच काम चालू उरतलें तेच डेडिकेशनान काम चालू उरतलें काय ना आमकां जी फुडली जी आमचे वाटचाल आसा आमची जी जर्नी आसा ती जर्नी एक सक्सेसफूल जर्नी दाखोवपाक जाय फुडें लोकांक दाखोवपाक आयज नॅशनल लेवलाचेर वचून रेवल्युशनरी गोवन्साचेर उलयता आयज रेवल्युशनरी गोवन्स कितें रेवल्युशनरी गोवन्स कशी घडली कितें जाली हेजेर उलयता सो आमकां हें दाखोवन दिवपाक जाय की इट इज नॉट इम्पॉसिबल हें पॉसिबल आसा सगळे ऑल ओव्हर इंडिया म्हणटा की इम्पॉसिबल आसा म्हणून बट आयज आमी दाखोवन दिल्ले आसा की खरेंच आमी हाडपाक शकता निवडून आमदार हाडपाक शकता पयशे नासतना फक्त गोंयकारांचें काम करूंक जाय लोकां मेरेन पावपाक लोकां कडेन पावोंक जाय आनी लोकांचेर जो विश्वास आसा तो घेवपाक जाय जेन्ना आमचो जी स्टार्टींग जर्नी आसली खूब डिफिकल्ट आसली आमी काम केलें बट आजून पासून ती डिफिकल्टी वाडत आसा कित्याक आतां आमी पॉलिटिक्सान येयल्ले आसा आनी पॉलिटिक्सान जे आमी 10% आसा आनी खुबशी एलिगेशन्स हेच्या फुडेंनूय जातली सो आमच्या भितर आमी कॉन्फिडन्स आसपाक जाय आमी घटकपाक जाय आमी डिवायडेड जावपाक जायना खुबशे डिवायड एंड रूल पॉलिसी आतां पासून चालू जातली आतां तुमी पळयता आसतले फोंडा गेले जाल्यार फोंडाची एक पॉलिटिक्स आसा सालसेटान एक पॉलिटिक्स करता तिसवाडीन एक पॉलिटिक्स करता बार्देजान एक पॉलिटिक्स करता सो एवरीवेअर पॉलिटिक्स सिस्टम डिफरंट आसा डिवायड करपाचे डिफरंट सेक्टर्स आसा हे आमकां खंय ना खंय बंद करपाक जाय आनी हेच बंद केलें म्हणून आमकां ही 10% वोट शेअर गोंयभरांची जी 10% वोट शेअर आसा ती आमकां पडली सो ह्याच्या फुडें आमच्यांनी काम करपाक जाय प्रत्येक जाणांनी काम करपाक जाय की आमी कशें आमचे ग्रास रूट आनीक स्ट्रॉंग करतले आनीक कशें बिल्ड करतले कोणाक तोडून दिवं नाका कित्याक सगळे आमचे गोंयकार भाव आसा हेच्या फुडें आमकां एक विजन क्लियर दवरपाक जाय की गोंय आमच्या हातीन दवरतले गोंयकारांच्या हातीन दवरतले आनी गोंय गोंयकारांक लागून राखून दवरतले तेन्नाय आमकां फुडाकार घेवपाक जाय बरे फ्रेश फेसीस न्यू फेसीस बरे जे गोंया खातीर जावं गांवा खातीर वावुरता जावं गांवा खातीर एक बरो विजन दवरता तांकां निवडून हाडपाक जाय आनी हेका लागूनूय तुमकां वावर दिवचो पडटलो कित्याक पंचायत व्हेरी इम्पॉर्टंट तुम्ही खबर आसा पंचायतीन जेन्ना प्रोजेक्ट येता जावं आनी कितें येता अनवॉन्टेड तें खरें म्हटल्यार पयलू पंचायतीन येता आनी तेच्या नंतर मागीर ते MLA कडेन वयता जावं मिनिस्टरा कडेन वयता सो पंचायत आमच्या हातीन घेवपाक जाय आनी नुवेची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता प्रत्येक जी पंचायत आसा ती रेवल्युशनरी गोवन्साचीच घडपाक जाय आमचेर जो विश्वास खूब जाणांनी करूंक ना ते आतां विश्वास करपाक लागतले कित्याक
जे तांकां दिसनासलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स 500 पासून मतां काडूंक शकना, मात आयज ती मोर दॅन 3,800 सुमार मतां काडलेली आसा. सो हो विश्वास आनीक घट जातलो, आनीक वाडटलो, कित्याक पयशे दिनासतना समज मतां काडूंक शकता, कित्याक बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी सगळे पयशांची धुंवर केल्लो. सो आमी पयशे दिनासतना मतां काडूंक शकता, नाल्यार हेज्या फुडें आमी निवडून येवंक शकता. आमचे जे पंचायतीन आमी कोणाक घातल्या ते निवडून येवंक शकता, जावं फुडें आमी ZP घालतले जावं MP घालतले ते निवडून येवंक शकता. सो हो कॉन्फिडन्स आयज बिल्ड जाल्लो आसा गोंयकारां मदीं. आनी हो कॉन्फिडन्स आमी कितें करूंक जाय, आमी तेंच्या मदीं कनेक्ट जावपाक जाय, तेंचे इश्यूज जाणून घेवपाक जाय आनी ते इश्यूज घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. चड टायम घेयना तुमचो, कित्याक आयज सगळे रियली कोण टायर्ड जाल्ले आसतले. बट इतलेंच सांगूंक सोदता की गोंयकारांचो हक गोंयकारांनी राखोंक जाय. म्हाजे कडेन कितें जाता एसेंब्लीन पावोवपाक तें हांव पावयतलो. सान अंद्रेचेच न्हू, आख्खे गोंयचे जे इश्यूज आसा, विशय आसा, जेन्ना हांव भायर सरलो तेन्ना पासून एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी दिसपाक लागली, कित्याक एकटोच हांव आमदार म्हणून निवडून येयलो गोंयभरांतल्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो, आनी एक हाय लेवलाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिसली, कित्याक आयज सान अंद्रेत रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, आख्खी गोंयभराची एक वजें येयल्लें आसा आनी तें वजें म्हाका खंय ना खंय पुराय करपाक जाय. गोंयचे खंयचोय इश्यू आसूं तो मांडपाक जाय असेंब्लीन, आनी गोंयकारांक एक न्याय मेळोवन दिवपाक जाय, गोंयकारांक हे हक मेळोवन दिवपाक जाय. कितें जाता आयज ऑपोजिशन फोर्स आनी रुलींग खरें म्हटल्यार एकठांय जाता आनी जाय तशें आपणाक मनमानी करता. हे खंय ना खंय स्टॉप करपाक जाय. आमचो गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमी जोर लावपाक जाय, गोंयकारांचो भितरूय पावपाक जाय, भायल्यानूय आसपाक जाय. अशें न्हू एसेंब्लीनूच आसा, भायरूय आसपाक जाय, भितरूय आसपाक जाय. सो हेका लागून म्हाजे कडेन कितें जाता त्या भशेन हांव काम करतलो, आनी सगळे गोंयकारांचो जो सहकार आसा जावं हेल्प आसा ती म्हाका सदांच लाभतली म्हणून म्हाका दिसता. आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. लेट्स रेव्होल्युशन, लेट्स रिबिल्ड गोवा. उजो तुम्ही पळयलां की गव्हर्मेंट 2017चो गव्हर्मेंट इलेक्शन जाता म्हळ्यार रोखडोच गव्हर्मेंट फॉर्म जालो. आज 8 दीस जाले काय ना 8 दीस. 14 तारीख आनी आयज तारीख कितली 19 तारीख. म्हणजे ह्या 8 दीस जाल्यार पासून म्हाका दिसना की हो गव्हर्मेंट जातलो म्हूण. कारण हेणे खंयच्याय तरी फाटल्या दारान एंट्री मारल्या काय कितें असो दुबाव पडला, आनी देखूनच तांकां तेंचेर विश्वास ना. आनी हे फाल्यां गव्हर्मेंट जालें जाल्यार टिकोन उरतलें काय ना हो एक मोठो प्रश्न. आतां हितूंतल्यान आमच्या अनुभवांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा तें हे भाशेन की 2024 मायाच्या म्हयन्याक जे लोकसभेचे इलेक्शन आसा त्या टायमाक गोंयचें इलेक्शन जायना मू, मिड टर्म पोल येवपाक शकना मू. हांव आमच्या रेव्होल्युशनरी भावां कडेन इतलेंच मागता की आमी एकवटान रावया. आमचो एकवट आमी तोडचो न्हू. आमी नीज गोंयकार एकवटान आसा, हो एकवट असोच दवरया आनीक आमी तयार रावया. कितें केन्नाय इलेक्शन येवपाक शकता. आतां गव्हर्मेंट तर जायना जाल्यार रोखडें डिजॉल्व जावन 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन येवपाक शकता. ही आयची परिस्थिती आयज आमकां दिश्टी पडटा. देखून जे रेव्होल्युशनरीज आमी एकवटान आसा होच एकवट दवरया. परतून एकवटाचेंच उलयता आनी ह्याच एकवटान मुखार या. आमच्या बरोबर रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एकलोच MLA सांत आंद्रेचो इलेक्ट जाला आनी तो म्हळ्यार विरेश बोरकार. हांव मागता अरविंदा कडेन स्पेशली विरेशाक फुलो भेटोवची आनी ताका येवकार दिवचो. आनी तेच भाशेन